हॅलो अँड वेलकम बॅक टू लायफ विथ प्रांजल. सो आयज हांवें सगळे म्हाजे लेक्चर्स अटेंड केले आनी आयज आमचो ठरलो मुवीक वचपाचो प्लॅन कजन्सा वांगडा म्हणजे सगळ्या. सो आमी गेली मागीर मुवीक आनी मुवी बरी आसलेली आनी तेच्या मागीर मुवी बी पळोवन आमी भायर सरली घरा वचपाक. तेच्या मागीर आमी खावपाक गेल्ली पण हांव ते शूट करपाक विसरलें बिकॉज म्हाका लागलेली भूक. आमी करताली बरी एन्जॉय बट द टर्निंग पॉयंट वॉज की आमचो गाडयेचो टायर जालो पंक्चर. फायनली आमकां एक गराज दिसली आनी आमी थंयसर पंक्चर सारकी करपाक गेली. दुसरे दीस सकाळी न्हावन हांव रेडी बी जावन बसलेले बिकॉज आयज आसलेलो आमचो म्हाळ. हांगा म्हाजी भयण कोयर मारताली ती बी फॅन चालू दवरून. वाव जिनियस. तेच्या मागीर आमी गेली सगळी वयर आनी हांगा सगळे बसून करताले मिटींग आनी आतां टायम आसलेलो जेवपाचो वीच इज माय फेवरेट वन. सो आयचो मेन्यू बरो आसलेलो जेवपाचो आनी चाचू हांगा पळयतालो. ओके सो तेच्या मागीर सांजची आमी डिसायड केलेले आमच्या दिदीचो एक प्रेग्नन्सी शूट करपाचो. सो तोच करताली हांगा. सो आमी दोन हेतून केल्लेलो एक इंडियन आनी एक वेस्टर्नान केल्लेलो आनी ते करता म्हणसर आमकां रातची 9:30 जाल्ली आनी तेच्या मागीर हांव भायर सरलें वास्को वचपा खातीर कित्याक फाल्यां आसलेली म्हाजी ISA एग्जाम ती दिवपाक जाय आसली आनी हांगासून म्हाजी कॉलेज खूब पयस पडटा म्हणून म्हाका वास्को वचपाचें पडलें. स्टडी कांय करूंक नासलेली 2 दीस बरें एन्जॉय केले बट आय वॉज रेडी टू गीव माय ISA. सो थँक्यू फॉर वॉचिंग.